मोगाच्यानो शिंपेंतली मोठ्या आयकूंक तुमकां स्वागत। 8 जुलय 2005 वर्सा इटलीच्या एका गांवांत एक विचित्र घडणूक घडली। 450 मेंढरां दोंगरार सकयल उडलीं आनी मेलीं। जेन्ना ही खबर पत्रांनी आनी सामाजीक माध्यमांचेर सोशल मिडियाचेर पसरली तेन्ना ऑस्ट्रेलियाच्या कांय विज्ञानीक प्रश्न पडलो, अशें कित्याक जालें काय? कित्याक 450 मेंढरां दोंगरार सकयल उडटात आनी मरतात? हाचें कारण कितें? तांकां तें सोदूंक जाय आसलें। मागीर तांकां युनिवर्सिटीचें ग्रांट मेळ्ळें आनी ऑस्ट्रेलियांतल्यान एक पंगड टर्की देशाच्या त्या गांवांत आयलो आनी तांणी सुमार 6 म्हयने सगळो अभ्यास केलो आनी मागीर तांकां ताची जाप मेळ्ळी। जालें तें अशें, त्या गांवचे मेंढरां राखपी खूब आपलीं मेंढरां घेवन वेताले। मुखार एकलो मेंढरां राखपी आसलो, तो वेतालो आनी ताच्या फाटल्यान सगळीं मेंढरां वेतालीं आनी उरलेले मेंढरां राखपी मेंढराच्या फाटल्यान आसले। अशें वेता वेताना तांकां एक दोंगर मेळ्ळो, ते गेले। आतां मुखार आसा ताणें चिंतलें, म्हज्या फाटल्यान मेंढरां राखपी आसात, ते मेंढरांक फुडें आंबुडतात, तांकां खबर आसा आतां आमी खंय वचपाक जाय, अशें ताणें चिंतलें। ह्या फाटीं आसल्या मेंढरां राखप्यांनी चिंतलें, तो फुडें आसा मेंढरां राखपी म्हूण तो जाणा कसो वचूंक जाय, तो वेता तसो मेंढरां वेतलीं आनी आमी वचुया अशें। आतां जालें तें अशें, वेता वेता एक कडेन दोंगर सोंपलो आनी सकयल आसा ती खण, वॅली। पांय चुकून एक मेंढरूं सकयल पडलें। तें पडलें म्हणटच उरलीं मेंढरां उडलीं सकयल। अशें 1,500 मेंढरां त्या दोंगराचे तेंगशेंतावन सकयल उडलीं। पूण तांतलीं फकत 450 मेलीं। कित्याक? ती पयलीं ती उडलीं आसात पळया, ती वचून धरणीक आपटालीं, फातराक आपटलीं आनी ती मेलीं। मागीर तांच्या आंगार दुसरीं मेंढरां पडलीं, तांकां घाय जाले पूण ती मरूंक नात। मेंढरां व्हडलें चिंतिनात, फुडलें मेंढरूं कशें वेता तशें फाटलें मेंढरूं वेता। हांगा जबाबदारी कोणाची आसली? ती आसली ती मेंढरां राखप्याची। तो फुडें आसलो जावं वो फाटीं आसलो जावं, फुडें आसल्यान जबाबदारी फाटीं आसल्यांचेर दवरली आनी फाटीं आसल्यांनी फुडें आसल्याचेर दवरली। हाका लागून मेंढरांचो जीव गेलो। आमच्या जिवितांत आमी अशेंच करता। आमी आमच्या जिवितांत कितें घडटा, चड करून कितें वायट घडटा, आमी दुसऱ्यांचेर घालता, ताका लागून अशें जालें, तिका लागून अशें जालें। अरे बाबा, देवान आमकां चिंतपाची सकत दिल्ली आसा, ताकत आसा, ती आमी वापरूंक जाय। आमकां कितें जाय, खंय वचूंक जाय, कितें करूंक जाय तें आमीच ठरोवं नाका। ती जबाबदारी आमी दुसऱ्यांचेर सोडली तर जाल्यार कशें जातलें? पूण पळया, आमी चडशीं आमची जबाबदारी दुसऱ्यांचेर घालता। बरें कितें जालें तें आमकां लागून जालें अशें आमी म्हणटा। कितें जर चुकलें, कितें वायट जालें, आमी तेन्ना ती जबाबदारी आमी आमचेर घेवंक तयार ना, आमी दुसऱ्यांचेर घालता, तांकां लागून तशें जालें। पूण सदांच आमच्या जिवितांत आमी आमचो निर्धार घेवंक जाय आनी त्या निर्धाराक आमी चिडकून रावूंक जाय। आनी कितें बरें जाता वायट जाता ताका आमी जबाबदार।
असलो निर्धार जेन्ना आमच्या मतींत आमी थीर करता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी फुडें वेता. जेन्ना हांव एक निर्धार करतां, हांव म्हाकाच वायट करतलो अशें चिंता ना न्ही, म्हजें बरें जावंक जाय, हांवें बरेंच करूंक जाय असो निर्धार हांव करता न्ही, तर आमी जिवितांत खरो बरो निर्धार करपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.